भाजी करून खावपाची 400 रुपये मध्ये 30 किलो मी कडे कोडी घालून ए अरे दी सत्री रोया दी माहिती झाली आता असं हेजेर राहू नका त्यांचं हे नाही तो वाट पिकाच घे गेला बरा हवा बेकार तू रोय रे एक चो हा ती रोया दी सत्री रोय मार दी बेगीन दी ओढल्यातली दी फुडल्या वर्ष ओढली मेळटली ती बाजारात वचपाची घे दर काल भितर घे ओढल्यातले हा फुडल्या वर्ष मागीर कितकी उरल्या न्ही 20-25 ग्राउंड लेवल कचऱ्यावर कमी येता आणि बाद ते गाडीन प्लॉटिंग करप चालू आसता एग्रीकल्चर वॉटर हार्वेस्टिंग झोन मागीर ग्रेजिंग झोन फॉरेस्ट झोन नॉन डेव्हलपमेंट झोन तातूंत प्लॉटिंग करताले ते फुडें थंय जवळ जवळ कितकेशे लॅक मेट्रीक लिटर्स ऑफ म्हणटा उदक आतां बरें एकटे जावन आतां जमा जाता आनी ते आमकां सकयल्यांतल्यान सकयल झरींग तळयांक शेताक वांयगण मागीर आतां सगळ्यांक मेळटा झाडां बेडां तें जर बंद जायत जाल्यार काबार वॉटर लेवल आनी सगळी शेती सगळी काबार तेंच्यांतल्यान आनी ताका TCP डिपार्टमेंट कशें कन्वर्शन करून दिता काय समजना ते येनात मरे थंय बसून मरे टॅक्निकल पळयतात मरे आनी कन्वर्शनां करून दिता फॉरेस्ट झोन पळयना एग्रीकल्चर झोन पळयना ग्रेजिंग झोन पळयना वॉटर हार्वेस्टिंग झोन पळयना हे नॅचरल वॉटर हार्वेस्टिंग स्प्रिंग हे प्लांट न्ही ते आमी करूं ना नेचर आनी पयलीं जाणटेल्यांनी करून ठेवले ते शेतां भाटां सगळे लावपाक आनी हेजे दोनी सायडीले मंगेश मरे मार्डोळ शिमेपान करंजाळे कुणे मडकय हे दोनी गांव मरे ह्या प्लेटूचेर जगता जे उदकाक लागून सगळी तरेची झाडां मेडिसिनल झाडां झरी बांयो तळयो शेतां कुळागरां मागीर दोंगर आंबे पणस बिणस हे सगळे हेजेर वॉटर हार्वेस्टिंगाचेर जगता तें जर आमी बंद केलां थंय जर प्लॉटिंग जालें कॉन्क्रिटींग जालें सगळें तर हें बंद जातलें आनी मागीर जर लँडस्लायडींग जाल्लें पळय हांगासर खांडेपारा 100 मिटराक 3 म्हयने लागले हांकां उदक दिवपाक तुमी एकूच चिंता खांडेपारा जर उद्वस्त जालें वा कितें नॅचरल कॅलामिटीज जाल्यार जाल्यार हेजेर 3 वर्सां उदक दिवपाक पणजेकार मेले पयलीं सारकें 3 वर्सां उदक दिवपाक जावचें ना मागीर बांयो सोदतले मरे तांच्यांनी सेफ्टी सोकपीट बांदलेली आसा थंय बांयो पाड घातलेली आसा आनी अशें तरेन हें पाड घालून सगळें मागीर सोंपचें ना मागीर झगडा मागीर ती 20 रुपयान बाटली मागीर 100 रुपयान घेवची पडटली आनी मागीर कॅन्सर हो कित्याक आरो ज्या उदकान पास जाल्लो त्या उदकांतल्यान कॅन्सर जाता कळ्ळें एक व्हडलो पणस आसा हांगासर आमच्याच दिसते पोरूचे
एक आमी इनिशिएटीव करता वार्षिक आणि तुम्ही पळयता झाडां आमची पोरूची झाडां व्हडली जाल्या आणि प्रशांतान जें इन्फॉर्मेशन दिलें तेजेरूय खूब विचार करपा जाय कित्याक आयज आमी पळयता तेन्ना झाडां कमी जायत आसा आनी गरमी वाडल्या पावस ना हें आमी उलयत आसता ओझोन लेयराची ह्यो बी गजाली नाकात ओझोन लेयर हें जाता तें जाता पूण नॉर्मली आमकां कितें जाता तें पळयात जांबळां कितकी जाणांनी खायल्या हे वर्सा ते विचार करात पयलीं कितकी खाताले ते विचार करात आनी आतां तुमकां जांबळां कितके कडेन मेळ्या खाल्यात ते विचार करा एक एक कशें जनावरां एक्सटिंक्ट जालीं पयलीं आतां झाडां एक्सटिंक्ट जाता फ्रुट्स एक्सटिंक्ट जाता सगळे आनी प्रत्येकाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ती फुडें फक्त कॉन्क्रीट जंगलांनी रावले म्हणून आमी मनीस जावचे ना जावं आमी जगचे ना हे आमी हार्वेस्टिंग वॉटर हार्वेस्टिंग पिट्स मारलेले फाटल्या वर्सा सो बरें दोतोर हय डॉक्टर बारीक एक स्पी दिताल दी डॉक्टर नाल्यार कितें तरी बारीक उलोवन अशें राव मरे ते रोयता रोयता डॉक्टर उलोव न्ही हो बरो मारता सायडीन मातशी पडली रे सायडीन मातशी माती लूज जावपाक जाय परवार तशेंच लागपा जाय विश्वेश विशेष घे प्रेमान भाऊ यो रे बाबू यो डॉक्टर थोडे मातशें सांगतलो सांग हय पयलीं पोर मरे तू शर्ट करून फोटो मागीर घेतो रे फोटोग्राफर कितले रे असं रे कमी झालंय बघा ते पण 200-300 तरी घराकडे सौरभ कावर केले त्याने आणि तेव्हा मातशें आमच्या कमी झालंय आयज मडकय वाठारांत दोंगरार आयज सगळे गांवचे मडके गांवचे वेगळे वेगळे भागांतल्यान येवन हांगासर झाडां रोयतात उद्देश हो आसता की ज्या प्रमाणे आमकां क्लायमेट चेंज फरक जाता हांगाच्या वर्सा जर पळयलां आमी की गरमी जी आमी सहन करतात कदाचित आजच्या भुरग्यांक ताचो अनुभव नाशिल्लो तर तांकांय न्यू जाला आमच्या भुरग्यांक आमी जे ल्हानपणां जे आशिल्ले आमकां खूब अशें फॅन म्हणटा केन्ना पळोवंक नाशिल्लो पूण आयज फॅनाचीच न्ही एसी सुद्दां आसल्यार आमकां ती गरमी सहन जायना तेन्ना पर्यावरणाचें जर संरक्षण करतलो तर सगळ्यांनी फुडाकार येवन असली वृक्षारोपण करपाक जाय आनी हें करता आसतना इतलेंच न्ही की ल्हान भुरग्यांकूय इनवॉल्व करूं जाय कारण तांकां म्हत्व कळूंक जाय की आमी जें कितें करता आमी जाले आतां पूण हें जें कितें करता आमी वृक्षारोपण हो परिसर आमचे फुडल्या पिळगे सांबाळपाक दवरपाचो हे हितून आमी फुडें काडटा जाल्यार तांकां तेजें म्हत्व कळपाक जाय की भुरगीं ही सदांच आमी जें कितें करतात तशें शिकतात आयज जर आमी भुरग्यांक घेवन येयल्ले आयज आमचे वांगडा भुरगो आसा ल्हान भुरगो ताकाय कळटलें की हे झाडां लायल्या नंतर हें फळ दितलें तेजे नंतर आपलो परिसर बरो निसर्ग बरो उरतलो हेजी सगळी जाणकाय येतली जाल्यार आमकां तितलें सगळ्यांनी फुडाकार येवन आमी अशें वृक्षारोपण वर्सानच करपाक जाय आयज आमी खूब अनुभव घेता की आमच्या घराचेर माकड येतात सगळे जे गांवांत जे नासधूस करतात आमची जी पीक जी आसता ती नासधूस करून खातात आमची जनावरां पूण
आमी जर तांकां जागो जर दवरलो ना जाल्यार तेंची चूक ना, तेज्या कितें खावपाक गावता. कारण आमी एटलिस्ट बाजारांत वचोन कितें तरी हाडपाक जाता, पूण ते तशें करूं शकना. ते जें कितें मेळटा त्या वाटेन ते सरता. पूण आमी गांवांत सरले. आनी जेन्ना आमी हो निसर्ग वयलो दोंगरा वयलो तेंच्या खातीर सांबाळून दवरतलो तेन्ना ही नासधूस जाल्ली आमच्या गांवांक पिकाची हळू कमी जातली. सगळ्यांक धन्यवाद. आनी सगळ्यां कडेन मागता की फुडले पिळगेचो विचार करात, आपलो पुरतो विचार न करता आनी दाखोवन दिया की हें कित्याक म्हत्वाचें आसता. धन्यवाद. एकूच उलयत हो आमी फुडल्या वर्सा मरे मातसो आनी डेवलप करया कसो हाडा. तुमी तिगूय जावन स्कुला कडेन उलया. एक दीस स्कुलाच्या भुरग्यांक जर आमकां चड झाडां लावपाक मेळटलीं आनी तांच्या बरोबर आमी करुया सेलेब्रेट करूया. स्कुलांनी मणके नागरिकती आमचे सगळे भुरगीं आसत जाल्यार चड झाडां लावंक शकता. भुरगीं जाय, भुरग्यांक कळपाक जाय. कित्याक भुरगीं इम्पॉर्टंट तांकां कळपाक जाय. एक दोन झाडां लावपाक हो संदेश वचपाक जाय. म्हणून फुडल्या वर्सा स्कुला कडेन उलयात कमिटी कडेन मरे की भुरग्यांक एक दीस आमकां दियात आतां सुद्दां करपाक. पूण ते मातशें तुमी त्यो राजेश आनी प्रमाणात एक दीस तांकां आउटिंग जातलें. झाडां दिली म्हणून जायना एक्चुली. झाडां प्रत्येक एक भुरग्याक जर एकूच झाड दी तें तूंच पळय. तूं घरा कडेन रोय ना शाळेच्या परिसरार रोय, पूण ती जबाबदारी भुरग्यांक घेवपाक जाय आनी तें म्हत्व तांकां समजोवपाक एक्चुली. अशें काडलें आनी दिलें अशें आमचे मंत्रीमंडळ जे वाडटात अशें जावं जायना एक्चुली. आमचे लिडर जे काडटात एक गांवांक येले म्हूण मिनिस्टर म्हूण अशें वांटप जावं जायना. ते एक्चुली ताका भुरग्याक तें एकूच झाड दिवप आनी तें कळपाक जाय. ताका कळपाक जाय की हें झाड जें दिलां तें कित्याक दिलां आपल्याक, हेजें म्हत्व ताका कळपाक जाय. येवकार सगळ्यांक. आज आमी जें उद्दिश्ट दवरलां जें निसर्गाचेर खंय तरी घालो घालून सगळे आज वेगळे तरेन निसर्ग सोंपता आनी हें तर फ्लोरा आनी फावना ना जाल्यार आमी मनीसपणान आसपाना. सो तेच उद्दिश्टान आमी जे झाडां लावपाचो कार्यक्रम ल्हानसो आमचो कार्यक्रम आसता, वार्षिक चालू आसता. आनी मोजकेच भुरगे म्हणल्यार आसता, थोड्यांक टायम ना, थोडे येवना अशें कांय ना. पूण उमेदीन सगळे येतात आनी जे आमी निसर्गाचे प्रेमान हें सगळें करतात. आज हांगासर कोणाचो कसलोच स्वार्थ ना, जावं पर्टिक्युलरली जमनीचे विशयी जावं बाकीचे कसलेच विशयी असलो स्वार्थ ना, जावं हें खंय तरी आमी नेचर रिलेटेड गजाली करता आनी हो नेचर आमचो उरचो आनी येणाऱ्या जनरेशनाक जावं हें कितें फुडली पिळगी येतल्यो पळय तांकां हो सगळो उपभोग मेळचो इतलेंच उद्दिश्ट. कित्याक सांग पळय आज आमी सगळे आमचे भुरगेपणाक जें पळयल्लें तें आज उरोना. म्हणजे आज दोतोरान सांगले त्या प्रमाणे गरमी अवाढव्य जाल्ली आसा, 50 डिग्री सेंटिग्रेड वयर पावल्ले आसा. आनी हें अशें वाडत गेलें जाल्यार मनीस हो प्राणी उरपाच ना. मनीस हो जमनी वयलो सगळ्यांत हुशार प्राणी म्हणूनच ही म्हाका दिसता ही सगळी नश्टत्वा कडेन गजाली गेल्या आनी हें जावपाक जायना. सगळ्यांनी समविचारान रावन आमचो निसर्ग सांबाळचो आनी आमचें गोंय जावं आमचो देश जावं जगभरान हें सृश्टी उरची इतलेंच हे उद्दिश्टान आमी हें करता. बारीकसो आमचो उपक्रम. देव बरें करूं. शिवशा कडेन वयता. डॉक्टरान वेंकू गावडे डॉक्टर आमचे बरोबर वार्षिक आसता आनी तेच्या वांगडा आमी आसता सदांच. आनी तेजो तो तेजोच म्हणपाक जाता इनिशिएटीव. आनी डॉक्टरान खूब जाणांचे जीव वाचयले आसतले जेन्ना जीएमसीन तेजे कडेन इमर्जन्सी येता जावं कित्याकूय. आनी तेच हितून तो आयज हांगा झाडां रोयता. एक्चुली डॉक्टर एक काम करता आपलें आनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आमची सगळ्यांची रिस्पॉन्सिबिलिटी हांगा झाड रोवपाची. कित्याक 2 गजाली सदांच इम्पॉर्टंट ते आमी सगळे दिवपाक शकता. ते म्हणल्यार एक ब्लड डोनेशन ते सगळ्यां कडेन आसा आनी दुसरें हें आमचें झाडां रोवपाचें. पूण जाय तितको कांयच जायना भितर. आतां आमी सगळे जाण उलयता क्लायमेट चेंज जाता हें जाता तें सगळें तेंच्यांनी एक्सप्लेन केल्लें. पूण सादें उदाहरण घेवया आमी. खुबशीं झाडां ना जाल्लीं आसा, खुबशीं जनावरां ना जाल्लीं आसा, मनशाचें लायफ स्पॅन मस्त कमी जाल्लो आसा. आमी पयलीं जांबळां भरपूर खाताले. वयता वयता जांबळां अशीं पडलेलीं मेळटालीं आमकां रस्त्याचेर पडलेलीं आसतालीं, गाडयो तेजे वयल्यान वयताल्यो, हें करनाशिल्लीं आनी खाली चड फाटीं वचपाक जायना 2-3 वर्सां पयलीं. पूण ह्या वर्सा कोणें कितकी जांबळां खाल्या हें आपल्या स्वताक विचारा. आनी जांबळां खंय गेलीं आनी कित्याक गेलीं हो विचार करात. आयज जांबळां सोंपले, फाल्यां आमी सोंपतले. जें चालू आशिल्लें सगळें जें ऑक्सिजन लेवल आमचो ड्रॉप जाता, ऑक्सिजन हें मेळना, हें सगळ्यो गजाली सोडूनच घालया. पूण जेन्ना हें सगळें आमी जेन्ना बंद करतले झाडां रोवपाची जावं झाडांची कॅर घेवपाची, झाडांची कत्तल घेवपाची, तेकाच लागून आमी सदांच बोवाळ मारपाक शकना, सदांच तेजेर हें करपाक. कित्याक आमी सगळ्यांक जर समजूंक गेले जाल्यार तांकां आयज पडलेलें ना कोणाकूच. आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें हें सगळ्यांनी विचार करपाक जाय आनी एक तरी झाड रोयचें.
एक तरी ते भुरगेपणाच्यानूच जावंक जाय. कित्याक आपल्याक एक झाड तेजेर मागीर तुजें झाड म्हणून तें आपल्यान रोयल्लें हेजें आपूण फळां खाता जावं हें कोणाक तर दाखोवपा मेळटलें. एक एचिवमेंट कसो तो. बाकीचे सगळे एचिवमेंट आमी दाखयता खंय हांगा वयता लडाक वयता कोण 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 आपूण आपलो बंगलो घेतला गाडी घेतला दाखयता. पूण एक झाड म्हणून हो एचिवमेंट व्हडलें जाता झाड तें एचिवमेंट हें तुमच्यान आमी हो इनिशिएटीव फुडें व्हरुया. आनी झाड एक दीस रोवपाचें पावसानूच रोवपा जायना. झाडाक केन्नाय जाता फक्त तुवें कॅर घेवपा जाय. भुरग्यां भशेन जर झाडाची जर कॅर घेता जाल्यार झाडूय तुका ते भुरग्या भशेन ते एकामेकांक हें करता. खुबश्यो स्टडी रिवेल जाल्ल्यो आसा कशें झाड एक खंय तरी तेका अशी डिफिकल्टी जर जाली झाडाक जावं कितें जर त्रास जाले जाल्यार तें झाड कशें हें करता की एकामेकांक कशें ते मॅसेजी पावयता. हे खुबशे जाणां आमी इंस्टाग्राम रील पळयता यूट्यूब पळयता स्टडी कितल्योश्यो येयल्ल्यो आसा. आमी हें एक झाड आमचेंच आमी जगतले तेजे लागून. ऑक्सिजन जेन्ना तें दितलें एक झाडाचें आनी वताक रावले आनी झाडां पण रावले हेजे भितर आमकां फरक कळटा. त्या लागून आमी प्रत्येकान झाडां रोवपा जाय झाडां वाचोवपा जाय. आनी तशें म्हणलें ब्लड आनी झाड आसा तें प्रत्येकान आपलें दिवपा जाय. कित्याक आमी हें दिवपाक आमचे कडेन आसा आनी हें फ्रिली अवेलेबल आसा. देव बरें करूं. तशेंच आमचो एक दोतोर हांगासर आसा डॉक्टर वेंकट गावडे जो गोंयान GMC गोवा मेडिकल कॉलेजीन काम करता एज अ डॉक्टर. आनी तो एक असो डॉक्टर आसा की वर्सान वर्स आमच्या बरोबर ही झाडां लायता प्लांट ट्रॅव्हिशनाक येता. त्याच भायर तो स्वता हांगासर गाळ म्हणून आसा शेती एग्रीकल्चर तातूंत तो भाजी लायता वर्सान स्वताची बायल आनी तो दोगांय मेळोन. ताज्या खातीर सगळे जाण ताळे मारून मातशें ताजें दोतोर मातसो एक तुमी जी भाजी लायतात ताज्या बद्दल मातशें एक दोन उतरां सांगात. एकटोच गोंयान आसा तो दोतोर जो स्वता ताची बायल डॉक्टरेट आसा तर ती दोगांय मेळोन जी गाळीन आमच्या भाजी लायता ताज्या बद्दल एक दोन उतरां सांगतलो. आयज आमी स्वावलंबी जर जातलें गोंय जाल्यार प्रत्येकान आपल्या बाबा जिवनाक जगपाक कितें जाय तो जो विचार करपाक जाय. आयज सगळें स्व जर विचार केलो जाल्यार खूब कितें करूं शकता. उदाहरणार्थ आमकां जेवणाक सकाळीं उठले त्या बरोबर आमकां ब्रेकफास्टाक कितें जाय बाबा चपाती जाय पडटा किंवा पोळे जाय पडटा कितें जाय पडटा. हें आयज जर पयलोचे जर विचार केलो जाल्यार आमकां नाचणे मेळटाले शेतां आमची भातांनी भरलेलीं आसतालीं घरां आमची भातांनी भरलेलीं आसतालीं. सो सकाळचो ब्रेकफास्ट जालो दनपारचें जेवण जालें रातचें आमकां जेवण जर नुस्तें जालें जाल्यार आमकां सगळें मेळटालें. पूण ती परिस्थिती आतां उरली ना. आमी केन्नाच भाजी भायल्यान हाडनाशिल्ली ल्हानपणा पासून. सो हें आतां बदलत गेलां. आयज आमकां उठले सुटले भायर गेले. म्हणजे म्हाका युवा कडेन मुद्दम म्हणून दिसता की आयज नोकरी ना म्हणटा आमी पूण आयज जर परिस्थिती पळयली जाल्यार कितलेशे मायग्रंट येवन गोंयांक सेटल जाल्ले आसा. खंय ना खंय नोकरी करता धंदो करतात आनी आमचेच भुरगे खंय ना खंय तर करता नोकरी करता पूण धंद्या कडेन मात्तूय वळना. आतां उदाहरणार्थ आयज आमकां इतलो सांठो जाय भाजयेचो आमी सगळो भायल्या हितून नेबरींग स्टेटांतल्यान विचारता. म्हणजे स्वताचो विचार कित्याक करना आमी की आमकां बाबा जगतलो जाल्यार भाजी इम्पॉर्टंट ना जेवण इम्पॉर्टंट नुस्तें इम्पॉर्टंट तें आमी स्वता कित्याक विचार करिना. भाजप उपक्रम करपाचो हेंच की आमची जमीन आसा निसर्गान आमकां काय बरें सायडीच्यान मडके सायडीच्यान दोरू दिला. जर कोणी तर बेकार आसा युवा आमचे चलाक नुस्त्याक चलाक विकाक पयशे कराक स्वता खायाक फॉर्मालीन घालिनासतना नुस्तें तुमकां मेळटलें. भाजी आमकां फर्टिलायझर यूज करिनासतना भाजी मेळटली. सो त्यामुळे स्वताचो आरोग्याचो रक्षण जालें आनी दुसऱ्याकूय उदाहरण जालें बाबा हो करता हेका पळोवन आमी 4-4 जाण करतले काय कितें अपेक्षा न करता. पूण कदाचित 100 जाणांतलो एकटो जरी परिवर्तन जालो हेजे मदीं की आपल्याक पळोवन जर दुसरो जालो जाल्यार हें सुद्दां व्हडलें समाधान आसता. फुडें वतना आमी निसर्गाचेरय म्हणुया. आज कोणूय मडकय जो बायपास जो प्लॅटो आसा रोड आसा तेजे सायडीन जो दोंगर आसा आनी हे दोंगरार विविध तरेची झाडां विविध तरेची जनावरां आसा. आनी ही जनावरां आनी ही झाडां तर उरतलीं जाल्यार आमची फुडले पिळगेक तें उरपाक जाय. आनी हो नेचर म्हटल्यारूच तातूंत खूब तरेचे झोन आसा. म्हणजे वॉटर हार्वेस्टींग झोन जावं ग्रेजींग झोन फॉरेस्ट झोन हे सगळे डिफरंट टायप्स ऑफ झोन्स आसा. म्हणजे हे झोन जर उरतले तेन्नाच आमचो गांव हो सुरक्षीत उरतलो. म्हणजे हे दोंगरार जे उदक पडटा जे वॉटर हार्वेस्टींग झोनान उदक उरता तें गांवांनी पावता. आनी गांवांनी जी देवळां आसा विविध तरेची आमची ते सायडीन कुणय नवदुर्गा आसा हे सायडीन नवदुर्गा ते वटेन मंगेश आसा म्हाळसा आसा हे विविध तरेचे व्हडले व्हडले हांवें प्रसिद्ध देवळां आसा. आनी ही देवळांचे सुद्दां खंय तरी मागीर फुडें
इफेक्ट जातलो हांगासर डेव्हलपमेंट जाल्यार ही सगळी दोनी सायडीची लोकांची जी कितें आसा अनवॉन्टेड जे घाण आसा ती सगळी गांवांनी पावतली आनी आज जे आमच्या गांवांनी जे उदक बीन प्युरिफायड वॉटर मेळटा झऱ्यांनी ते सुद्दां बंद जातले कित्याक सांग पळय हांगा सगळे मागीर बोरवेल्स हे जावं अनवॉन्टेड कितें डेव्हलपमेंट जातलो कॉन्क्रिटायझेशन जातलें सो हे कॉन्क्रिटायझेशन बीन थोडो तरी निसर्ग उरचो हें आमचें इंटेंशन आनी हांव लोकां कडेन मागता जें कितें जाता पळय अनवॉन्टेड गजाली तेजेर तुमी फुडें सरात नाल्यार हें आमकांच जाय अशें ना हें सगळे लोकांक जाय पूण लोक खंय तरी दबावा खाली जावं कसले तरी आपले अनवॉन्टेड विचारांनी रावता हें रावपाक जायना आनी हो तो निसर्ग आनी हे दोंगर सुद्दां आमचे हे प्रिजर्व जावन उरपा जाय इतलें इंटेंशन आनी हांगा कॉन्क्रिटायझेशन जावचें न्हू अशें आमी सगळे जे यूथ आसा तेंचे विचार आसात जेणे करून आमची फुडली पिळगी बरी उरतली सो हांव मागता स्वप्नीला कडेन ताणें 2 शब्द सांगता तुम्ही थंय उलय अशें नीट कर नीट कर किती उरल्याने झाडां कसली झाड आसा म्हाका एकूच झाड पहिले आमी अशें मातयेन खेळटाले आनी सगळे हे करताले ही रेड माती आसली इम्पॉर्टंट हे मातयेच्यान आमचो जन्म जाता आनी हे मातयेनूच फुडें वचपाचें आमी आनी ही जी एनर्जी दिता आनी हेजें सॅटिस्फॅक्शन दिता तें आनी कित्यानूच मेळचें ना खंय चला तेन्ना तुमकां सॅटिस्फॅक्शन मेळचें ना म्हणून हो एक एन्जॉय करा ह्या शेतान चला कितें करा शेतान एक तुमी रोप तुमी घालना तें कितें आवडलेशें पूण वचात ते मातयेन लोळात मातयेन खेळात जेन्ना अशें करतले तेन्ना तुमकांय कळटलें की की डिफरन्स आसता तेन्ना ती मजा वेगळी आसतली बरें ते बाबूचे कडेन घाल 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 माती घाल रे 50 सुमार उरल्या म्हणटा 50 सुमार उरल्या म्हणटा राजेश एक 4 व्हरतलो हांव एक 4 व्हरता तूं व्हरता कितें अशें करून वाद हे करता जाल्यार रोवया मरे आमी समती कितें मदीं हे जाल्लो रे तूं अशें करता हांव सोंपलें म्हणून बेश्टे उलयता तशें पावचे ना तेज्या खातीर हे आतां घालून न्ही ती घरावर तेका हे दिवपा जाय सॅम्पलिंग अरे फोटो मग तेवटेंचो तरी घरा कडेन समजा पळयतलो मरे कोणी घर बांदलें